तुम्ही पळयता लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास. आयज आमच्या बरोबर आसा तारा केरकर, जी गोंया खातीर धडपडटा. मॅडम, आयजो एक मोठो प्रश्न म्हणल्यार तुमकां क्रायम ब्रांचाच्यान नोटीस आयली म्हणून. हें कितें प्रकरण कितें म्हणून? निर्लज्जम सदा सुखी अशें म्हणपाची हरकत ना. कितें आसा ना मरे, ज्या विक्टीम म्हणटा सद्या तेका हांव, ज्या विक्टिमांक कंप्लेंट पळय केल्या तिणी फ्रॉम म्हणून बरयला, हांव फ्रॉम म्हणून घातला, तूं कोणाक तें कळूंक ना. आनी कोण तरी SP ते काडटा, क्रायमान धाडटा आनी म्हाका नोटीस धाडटा, मातशें क्रायमान यो, तुजेर FIR जाल्या म्हणून. आनी कोण PI पळय. हे गजाल्यो पळय आसा न्ही, सादी सिंपल गजाल्यो. एक सादो PC काम करूंक शकता, दारान येवन ती म्हाका नोटीस दिवपाक जाय तें तेणें दिवपाक जाता. पूण अक्षरशा आज क्रायमांतलो PI येता, फाल्यां DYSP येतलो, परवां SP येतलो, मागीर DG येतलो, IG, हे सगळे येतले दारान. म्हणजे ह्या गव्हर्मेंटान आपल्या स्टॅपनींग जावं आपली कोण कोण आसा पळय, जावं आपल्याक लागून कोण जर मातशे अशें तशें उरता ते सूत धरतात आनी स्वर्गार वचूंक सोदतात आनी आमकां त्रास करतात. आनी ह्या ऑफिसरांक, अरे पुलीस डिपार्टमेंट म्हटल्यार एकदम कचरो करून दवरला हेंच्यांनी. कितें आनी क्रायमान कितें? क्रायमान घालता ती केस केन्ना? क्रायमान घालता ती केस जेन्ना तूं कोणाक लुट्टा, कोणाचें बँक खाता तूं, कोणाचें भांगर खाल्ला तूं, जावं कोणाक तरी हें केलां तशें. हे कसले केसी व्हरोन थंय घालता? आपल्याक लज करता, आपल्याक हें करता, मानसीक त्रास जाता, ह्यो केशी थंय घालता. जाल्यार ही कर्मां तुमी करतात कित्याक? म्हजें एक म्हणणें आसा, क्रायमान घाला, नाल्यार CBIन घाला, नाल्यार खंयी घाला, सत्यमेव जयते. पण हे डिपार्टमेंट पुलीस आसा पळय न्हू, तांकां आज लोक कचरो करता. कारण कितें? हे लोक आपल्या स्वार्थाक लागून हे राजकारणाच्या लोकांचे तलबे चाडटात आनी तांकां जाय जाय तशें वयतात आनी म्हणुनूच हे अशें पाड पडलां. अरे कसल्यो गजाली. आनी ते सगळे सोडून क्रायमान केस करता. म्हणजे पुलीस स्टेशनांत केस घाले ताळेवळयतना पयलीं म्हाका हवालदारा कडसून केस जाताली, मागीर म्हाका ASI कडसून केस जाताली, मागीर म्हाका PSI पळय आसा तेंच्यांनी म्हाजेर केशी घातल्या. आतां पळयलेले PI हो येता क्रायमांतलो परेश, तो येता. अरे आनी कसले केशी? अरे जेणे फॉर्म बरयला तेणें टू बरोवंक ना. असले अनाडी कशे तुमी हे काम करता कशे? आनी स्टॅम्प मारून धाडला त्या SPन तेजेर परेशाक की कर तेजेर कारवाय म्हणून. बरें गेलें तुमचें. बरें, म्हाका इतलें हें दिसता की ह्या आज क्रायम खंय वाडला, खंय पावला तें तुमी पळयनाका, तें अजिबात पळोवनाका. थोडे सोशल वर्कर जे म्हाका जाल्यार तुमी पळय जो त्रास करता, म्हाका अजिबात भिरांत ना. हांवें कालूच जेन्ना बायट दिल्ली तेन्ना हांवें सांगलेलें की म्हाज्या घरान म्हाजो बापूय सोशल वर्कर आसलो. जेन्ना नवीन हें जाल्लें म्हणजे स्वतंत्र जाल्लें तेन्ना पुलीस सुद्दां न्ही म्हाज्या बापायची इन्क्वायरी करूंक येतालो, तूं खंय आसलेलो, खंय आसलेलो कितें म्हणून. पूण हांवें पुलीस जल्मातान पुलिसांक पळयल्या. हो म्हाजो पुलीस, चेडोय म्हाजो पुलीस आसलेलो. हें सगळें म्हाका पुलिसाचो भंय घालून, कोर्टाचो भंय घालून म्हाका कांय फरक पडना. पूण आतां एक हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, कितें म्हणून की हेज्या फुडें हेंच्यांनी म्हाका रीत दाखयली. खरें म्हणून जाल्यार तुका खबर आसा, YouTube, Facebook अशें कितें आसा जाल्यार सोमतेच बडी मारता. कोणाची कॉपी सुद्दां करीत जाल्यार बडी मारता की हो तुजो आमी अपलोड करूंक शकना म्हणून. आनी हे लोक पळयना, नाका जाली सावंगां करूं आमकां हें करता, जाल्यार आमकां अशा रितीनी त्रास करता. कित्याक जाय हांकां आमच्या फाटल्यान लागपाक? पयलीं कितें आसलेली ती सवंगडी पळय आसलेली, पयलीं तिजें कोणें नांव घेवंक नासलें. 2-3 वर्सां पयलीं तिजें केन्नाच कोणें नांव घेवंक नासलेलें. आनी नांव घेयनासतना एक मिनिस्टराचें सेक्स कांड चल्लां म्हणून कोणी तरी बोवाळ घातलेलो. कोणी बोवाळ घालतकूच आमी बी येयलीं तितून. आमी येयल्या बोवाळ मारली. ही सवंगडी जिल्ला पंचायतीची एक मेंबर घेतल्या, आपूण येयल्या आनी एक कोण सिंगर आसा तिका घेवन येवन रडोन सामकी दुख्खा गळोवन दाखयता आपूण ती म्हणून. अरे तुका कोणी तरी म्हटलां मिनिस्टराचें सेक्स कांड म्हणून, तुका रे कित्याक फुडें येवंक जाय आसलें? आतां हांवें कोणाक तरी कितें म्हटलां, तुका म्हणजे तेजी खंय तरी पब्लिसिटी कमी जाल्या आनी खंय तरी पब्लिसिटी कमी जाता. मागीर ताराक अशें कितें केलें की तारा परत आपल्याक भोगतले आनी ताराक आपल्याक लागून उलयतले म्हणून परत आपूण लोकांक हायलायट जालें. हें दाखोवंक सोदता काय कितें अशें म्हाका दिसता. म्हणजे खंयसून तरी ताराच्या तर खांद्यार बंदूक दवरप आनी पब्लिसिटी करून घेवप असलें हें. तुमचें नांव घेयना, तुमचें गांव ना, तुमकां कित्याक ना, तुमकां लज दिसूंक जाय की आमच्या फाटल्यान तुमी लागता म्हणून. आतां हांव राव, आजून कांय जावंक ना.
कळ्ळें मरे अजून कांय जावंक ना हांव कोणागेर वचत तांकां त्रास करता हांव कोणा कडेन रिपोर्टरां कडेन म्हाजो न्यूज वचत त्या रिपोर्टरांक त्रास करता तांकां फायनान्स दिवपाचो ना खंयचे पुलीस स्टेशनार म्हाका आपयले ते PI म्हाजे कडेन 2 मिनटां उलयता कसो दिसलो कोणें तरी रिपोर्ट लायलो जाल्यार त्या तारा कित्याक घेता तुज्या म्हाका PI नांवोवपाक जाय कायद्याक लागून हांव करता म्हजेर हें आसा पळय NGO रजिस्टर आहा तुमच्या भशेन अशेंच हांव हें करिना बरें कोणाचें जेवणाचें आसा तें तुमी काडून घेता हांव तेंगेर वयता म्हणून तिका बावड्याक हाल करता म्हणजे सगळ्या वाटेन तुमी अशा रितीनी लोकांक तुमी आमच्या वांगडा भोंवतात खबरदार म्हाजे कडेन न्हू तो पेनड्रायव्हाचेर तुमचें हें आसा फार्म हावसान स्विमींग पुलान पळय नाचताली तो व्हिडियो आसा वेळ ये तें हांव करतलें म्हाज्या शेपडेर पांव तुमी दवरूं नाका आनी म्हाज्या वाटेक तुमी येवं नाका तुमचें काम तुमी करा म्हाजें काम हांव करतां मॅडम जो क्रायम ब्रांचान असो स्टेप घेतलो कित्याक रिजन कितें म्हणून खंय तरी व्हडलो राजकारणाच्या मनशाचो जात आसतलो न्हू नाजाल्यार कित्याक क्रायम म्हाका नोटीस धाडटा कितें जालां म्हणून कोणाचे पयशे लुटता तांकां धरिना मरे इतल्यो केशी जाता मरे लोकांक काबार केले मरे पयशे बिशांचे अख्खे हें व्हरोन खाल्ले मरे लोकांनी बँको लुटले मरे लोकांक नागयले मरे स्कॅम जॉबाचे स्कॅम केले तेन्ना इतले लोकांचे पयशे घेतले मरे तिका सगळेकांनी हाडली ना मरे बोब मारताले लोक ते म्हणून चवकशी सुद्दां सादी केली ना कित्याक आनी म्हाका कांय म्हणिनासतना म्हाका तुमी व्हरता म्हाका फरक पडना म्हाका अजिबात फरक पडना पळय कोर्टान हांव वयतालें यो न्ही कोर्टान वचपाक खंय पुलीस स्टेशनार वचपाक हांव लोकां भशेन भियाना आनी लोकां ही हांकां तरी तुका तेंच सांगता म्हाका म्हजेर केशी घालता जाल्यार हांकां अशें दिसता की खंय तरी ताराक केस घातली तारा अडकून उरतले नेवर अजिबात तारा अडकून उरचें ना आनी ताराक काम केलेशें रावचें ना म्हाका कॉन्सुलर 2 फावटी हारोवन म्हाका तांकां दिसलें की ताराक जर कॉन्सुलर हारयले तारा घरा कडेन ओग्गी पडटलें म्हणून तारान NGOचें काम चालू केलें जाता तितलें पावरफुलान बॉम्बे सुद्दां वचून रजिस्टर केलें असले तारा सोशल वर्कर मनानसून काळजानसून आनी लोकांच्या मनान आसा लोक म्हाज्या वांगडा आसा तो पर्यंत हांव आसा लोकांक नाका तो तेणें आपयलें वयर वयतलें थँक्यू